MLA Govind Gowde met the individual injured in the recent bison attack and inquired about his condition. Taking the incident seriously, the MLA has called for an urgent meeting with concerned officials to find a lasting solution to growing human-wildlife conflict in the region. असा नाही बाबा. तसं हा ओके. डॉक्टरांनी बी बरी काळजी घेतली. होय. ओके. किती मोळा घातला? होय घातलेलं. हा थोडा घातलेलो. तो पळोवपा खातीर गेल्ले तुमी? हो ओके. आता बरे आसा पूण मातशें. असं. दोतोरान रेस्ट घे सांगला. हं. ऍक्च्युली तुझ्याच माध्यमांतल्यान हांवें काल जी म्हाका जेन्ना गोश्ट ही कळ्ळी त्या वेळाचेर इमिडिएटली सगळे आमचे अधिकारी जे आसात त्या अधिकाऱ्यांक पयलू हांवें हे सगळे बातमी दिली. तुझ्या माध्यमांतल्यान पाविल्ली आशिल्ली. तुझे हांव खूब उपकार आठयतां. आज हांव खास करून बेतके शिफ्ट केलो म्हणून बेतके ताका परत दवरुना पूण आयज परसून ताका घरा कडेन हांव मेळपाक आयिल्लो आसा. खबर घेवपाक आयिल्लो आसा. माणुसकीच्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव आयिल्लो आसा आनी खूब म्हाका समाधान दिसलें की चड ताका दुखापत जावं ना. फक्त ताचो तकली जी आसा मार जी आसा थंय मातसो स्टिचीस बिचीस पडिल्ले आसा पूण थोडेसो ताका एक 8 दीस सुमार एक रेस्टाची गरज आसा. चलपाक मातशें त्रास. आनी हांव देवा लागीं मागतलो की ताजी भलायकी बरी सुदारून जसो तो शेतकाऱ्यांक घर बसपाची तशी संवय ना तसो तेणें तो मोळो घातिल्लो जो आसा त्या मळ्यार सुद्दां ताका जे फळ प्राप्त जावचें अशेंच हांव देवा लागीं प्रार्थना करतलो. आनी फाल्यां हांवें संपूर्ण म्हजे फॉरेस्ट ऑफिसर जे आसात, डेप्टी कलेक्टर, जे संबंदीत जे अधिकारी जे आसात तांचे बरोबर एक बसका नॉट ओन्ली फक्त सावयवेरेचो हो विशयाक लागून पूण बाकीचे बरेचशे कडेन गोवे राबड्यांचो संचार म्हणजे पिरोळ मतदारसंघान आसा आनी वास्तविकता आमी तसो प्रत्येक फावटी आमी अधिकाऱ्यांक आपोवन हाडून तेजेर काळजी घेवपाचो आज पर्यंत केल्लो आसा. थोडोसो चड भिरांकूळ आज पसरलेले आसात. त्या दृश्टिकोनांतल्यान थोडी पावलां उबारपाची ठरलेले आसात आनी आज हांव जस्ट केज्युअली बाबाचो खबर घेवपा खातीर येयल्लो आसा. त्याचे बरोबर म्हाका दुसरे बाबाची खबर घेवपाक मेळ्ळी, तिसरे बाबाची खबर घेवपाक मेळ्ळी. कारण म्हाकाय खबर नाशिल्लें ते आमगेले खूब पयलूचे खडेगार शेतकार फाटीचो कोडो जर कसो जर ताठ दवरपाक जालो तांचे कडल्यान आमी शिकपाक जाय. अभिमान आनी स्वाभिमानान कशें जगप जाल्यार त्या सगळ्या अशा तरेच्या मंडळी कडल्यान आमी शिकपाक जाय. आनी आजच्या आमी युवकांक हांव इतलेंच म्हणटलो आमी कितले भायर सुद्दां जर गेले जाल्यार म्हाका दिसता आमी आमच्या कुळागरा कडेन, आमच्या मळ्या कडेन, आमच्या म्हणजे शेताभाटा कडेन केन्नाच आमी फाट करपाक जायना. कारण हांगसरल्यानूच आमी वयर सरिल्ले आसात. देव सुद्दां आमकां पळयता. जिवनान जेन्ना वेळाचेर आमी प्रवास करता त्या वेळाचेर काही गोश्टी अडखळी येतल्योच, काही गोश्टी आमकां अडथळ्यांचेर मात करचेच पडटले. कारण आमी बारीक लोक, शेतकार, कश्टकरी समाज हो कश्ट करूनच आमी आमचो भुरग्यांची पिढी घडयलेली आसात. अशीच पिढी घडोवपा खातीर आमकां सगळ्यांक ह्या भुरग्यांक आनी म्हजे सगळे जाणटे मंडळीक देवान बरे तरेची भलायकी दिवची अशेंच हांव ह्या चरणी प्रार्थना मागपा खातीर आयिल्लो आसा. आनी खामिणी देवी कडेन हांव मागतलो कारण तीच आमची राखणदार म्हणून आज सातेरी आमच्या फाटल्यान सदांच उबी आसा. आनी अशेंच आमी सगळे एकठांय रावन हे सगळो शेत भाट कोणो जो आसा तो मुखार व्हरपा खातीर आमचो सगळ्यांचो प्रयत्न आसा.